तसोल्या पर्यंत नमस्कार. जे भशेन आमी कॅप्टन विराटाक आमी वळखताय तेजे जायते वर्सां म्हळ्यार एज एक्टिविस्ट म्हणून ताणें काम केल्लें आसा. डबल ट्रॅकिंगाचेर तो झगडलेलो आसा, कोळशाचेर तो झगडलेलो आसा. मरिना प्रोजेक्ट जेन्ना येता तेन्ना फायट केल्ली आसा. जोतालमार प्रोजेक्ट येता तेजेर तेणें फायट केल्ली आसा. सागरमाला प्रोजेक्ट येता तेजेर फायट केल्ली आसा. मोलें जें डिस्कशन जाल्लें तेजेर पसून तेणें फायट केल्ली आसा. आनी जायते विभिन्न प्रकारचे जे म्हणल्यार प्रकल्प गोवर्मेंट हाडपाक सोदतालो आनी गोंयकारांची लायव्हलीहूड कवर करूंक सोदतालो ते तो सदां पासून झगडत आसा आनी गोंयकारा पासून तो सदां वावरूत आसा. आनी त्या खातीर आमकां एक बरें दिसता की आमचे आवाज जे आसा हे आवाज आतां पार्लमेंटाक पावतले आनी पार्लमेंटाक पावन ते मात चेंज जातले अशी आमकां खात्री आसा. हय, हांव येता सांग्या कॉन्स्टिट्युएंसीसान. आनी जेन्ना आमचे 2022 आमचें इलेक्शन जालें तेन्ना IIT बोर्ड आसलो. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आनी लोकांचेर सांग हुकुमशाही करून सा झगडी करून आनी कितें करून थिंगा ते आमदार तो स्थानीक आसा तो IIT हाडपाक सोदतालो. आनी कॅप्टन फर्स्ट मनीस आसलो जे आमकां म्हळ्यार गायड करपाक आमकां ती नॉलेज प्रोवायड करपाक तो कॅप्टन विराट आमकां पयलो आसलो. आनी ते आमकां गायड करून आमी तेच वाटेन मागीर आमी ते गेले. आनी आमी ते पयलींसान वळखता. आनी एक आमचे सेंटिमेंट आसा की तो एक फौजी म्हणून आनी फौजी आसा पळय न्हू तेका एक एथिक्स उरता, प्रिंसिपल उरता. आयज ते प्रिंसिपल सगळे आसा पळय न्हू ते एक सगळें तेका दिसपडटा, एक तेका डिसिप्लीन आसा ते सगळें तेका म्हळ्यार कितें तरी दिसपडटा. आनी त्या खातीर मागीर ती IIT मागीर गेली पण लोकांनी सगळ्यांनी मागीर प्रोटेस्ट करून मागीर IIT सद्या ना. आनी लोक सगळे हॅप्पी आसा सगळे. आनी लोक सगळो आसा चय न्हू जो IIT म्हळ्यार हेका विरोध करपाक तो सगळे वोटींग हे पाटी कॅप्टन विराटेक पडटले. पळय कशें कितें आसा, जेन्ना तो कँडिडेट आसा पळय न्हू तो BJP तो कांय उलयना. हांव तेका पर्सनली वळखना. एज अ बायल मनीस म्हणून तेका एक आसा, एक रिस्पेक्ट आसा बाबा एक तुका टिकेट मेळ म्हणून. बट तूं कितें म्हणून पावयतली मुद्दे आमचे पार्लमेंटाक कांय ना. एक जेन्ना रिपोर्टरान तुका क्वेश्चन पसंद करता तूं म्हणटा फाल्यां मागीर उलया, मागीर केन्ना उलया तें आफ्टर इलेक्शन उलया. आनी जे भाशेन लोकांचो प्रोसेसा हे म्हळ्यार हे मेळटा कॅप्टनाक सपोर्ट मेळटा तो दिसता सपोर्टाचे की कॅप्टन विराट जिखता. आनी आतां कितें जालां, BJP सामकी भिरांत पडलेले आसा. आनी ते भिरांत पडून ते कशा कितें उलयताय तेजो स्टेटमेंट आसा, तो स्टेटमेंट तेणें ट्यूज केल्लो आसा. आनी ट्यूज करून ते कांयच्या कांय आतां ते BJP उलयता सामके. तूं मागे आनी आतां सेंट्रल गोवर्मेंटाचे तेंगेले आसा मिनिस्टर आसा, हांवें आयकलां आतां प्रायम मिनिस्टर येवपाचो आसा, होम मिनिस्टर येवपाचो आसा. सो तेका लागून ते सामके आल्लोले आसा. आनी तेंकां ते हे तेंचे हे पाटी सांग की दुर्दशा जावपाची आसा म्हळ्यार अशें म्हणून तेंकां ते कळोन येता. आनी ते एक फौजीचे तो फौजी आमचे हांव म्हाका उडास दवरून हांव तेंकां दिता की लाल बहादूर शास्त्री एक नारो दिल्लो जय जवान जय किसान म्हणून. म्हळ्यार देशाचे फक्त दोन हिरो आसा सामके रियल हिरो, एक तो म्हणटा किसान आनी दुसरो म्हणटा जवान. आयज ते जवानाचेर ते वायट टिका करता, हे खूब वायट दिसता. आनी BJP जी आसा पळय न्हू एक सामक लो लेवलाची सारकी पार्टी आसा हे स्टेट फोर्स सांगता. कित्याक जेन्ना तूं एंटी नॅशनल म्हणटा लोकांचे तूं नागदले प्रोजेक्ट तूं हाडटा आमच्या गोंयकारांचे तूं लायव्हलीहूड टुपड्या करपाक सोदता ते कितें सोदमपाचें. जेन्ना तुमी आतां कोळसो हाडटा, कोळसो हांवें आमचे लग्न कसो जायना आमच्या भुरग्यांनी मारपाचें आमी काबार जावपाचें ते एंटी नॅशनल न्हू. बारीक लोकांच्या पोटाचें पाणी जाय ते एंटी नॅशनल न्हू. फार्मींग तुमी काबार करून उडयलें, मायनींग तुमी काबार करून उडयलें, आतां तुमी ट्युरिजम काबार करपाक सोदता तुमी कोळसो हाडून ते एंटी नॅशनल न्हू. तो असले विविध ते हे आसा प्रकारचे आसा. आनी थोडे जे जाण आतां का जाता प्रेस घेताय थोडेशे म्हळ्यार कोण डिफेक्टर जे एक पाटी रावन दुसरे पाटेक उडकी मारून गेल्ले सपूत गेल्ले कॉन्स्टिट्युशनाचे आपूण पाटी चेंज करचो ना म्हूण आपूण तेकाच आपूण ठाव रावतलो म्हणून तुमी ते उडकी मारून गेल्ले पयशांचे आशे खातीर ते एंटी नॅशनल न्हू काय म्हणटा हांव. हें लोकांनी चिंतपाची गरज आसा आनी हें लोकांक खबर आसा की हे सगळें करता पळय हे फक्त प्रोपगेंडा करताय. हेंची जी जमीन जी आसा पांया पोंदा ती सगळी हाडल्या आनी हांकां खबर आसा ते सीट पडटा म्हणून आतां ते कितें करताय एक तेगेली इमेज जी आसा ती इमेज ते डेन करूंक सोदताय. बट तें जावचें ना, सगळ्यांक खबर आसा कॅप्टन विराटोक एक फौजी एक तेका एथिक्स आसा, प्रिंसिपल आसा आनी डिसिप्लीन आसा आनी तो भोव मतांनी तो 7 जिखता. हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा कॅप्टन विराटोक जो एक फौजी नेवीचो कॅप्टन आनी तो गोंयाक लागून कितलींशींच वर्सां ऑन ग्रावंड जावं ते डबल ट्रॅकिंग जावं ते कोल जावं ते तनमार आनी कितलेच
नित्यकाराचे इश्यूज सगळे त्याने ऑन ग्राउंड बॅटल केल्या गव्हर्मेंटाकडे, आणि त्याने इतले कॉस्ट घेतल्यात, आणि तसं असलो मनीस आमकां जाय, आणि तो तसलो मनीस मेळ्ळा आम्ही बरे लक्की, कित्याक आमचे जण एकलो कॉमन गोंयकाराचे इश्यू तो पार्लमेंटाक पावयतलो आणि त्याचा काळजांतल्या पावयतलो, कित्याक तो आमच्या मदलो एक मनीस जो आपले फॅमिली त्रास सोडून तांकां आपलो टायम काढून गोंया लागून हेज्यांनी पयलीं केलां त्याची आमची गॅरंटी आहा, आणि तो गोंया लागून काळजांतल्यान फूल फोर्स आपले जी नॉलेज आहा ती सगळी घातलो, आणि आमकां बरें एक MP धाडलो म्हणून आमकां एक अभिमान दिसतलो ही खात्री आसा आमकां।